सर, तुम्ही सकाळच्यान आता दनपारची 4 जाली, 4:30 जालेली आसा. कितें सांगपाचें दिसता? तुम्ही एसपीक मेळ्ळे. हय, सो मॅटर असो आसलो की जेन्ना सध्या तरी गोंयभर केस कळत आसतली कोणाक कितें आहा ती की एक बिझनस क्लॅशिसांतल्यान कसो तो एक ताका धार्मीक एंगल येयल्ले, कित्याक लागून येयल्ले ते सगळे लोकांक आतां पर्यंत तरी कळ्ळा आसतलें. सो आमी काही लोक जे सकाळच्यान हांगा डिमांड घेवन येयल्ले, म्हणजे एखादो बिझनसाक लागून गेल्लो मनीस थंय अशे तरेन कसो वागूंक शकता जितून आमची सगळ्यांची धार्मीक भावना हर्ट जाता. एकाच्या देवाऱ्याचेर थुकप बिकप हो जो विशय जो घडलेलो तो आमचो एक डिमांड आमी हांगा सकाळच्यान घेवन येयल्ले आनी आमी ते डिमांड हांगा सगळे आमचे जे पुलीस स्टाफ हांगसरले आसले, PI आपलो DYSP यांचे कडेन आमी सकाळच्यान ते डिस्कशन चलताले. मागीर कालांतरान हांगा SP साउथ आयले, तेंची आनी आमची मिटींग जाली, काही मुद्द्यांचेर डिस्कशन जालें. सो ते डिस्कशन करून आमचे जे काही मुद्दे असले, म्हणजे जेका लागून आमी आयज हांगा सगळे जमल्या, ते तेणे काही मागण्यो आमच्यो मान्य केल्या आनी ते एक्शन जशी घेतले. म्हणजे सुरवातीपासून जो आमकां सगळ्यांक दिसतालो की ह्या केसीन पुलिसांनी लायटली घेतलें एक केस, तितून तेंच्यांनी कोण कोण हे पुलीस आसा जेंच्यांनी लायटली घेतला, तितून त्या पुलिसांचेर आपूण कशे तरेन एक्शन घेतलो. जर पुलिसांनी कितें तरी हितून सिरियसनेस घेवंक ना जाल्यार आपूण ती सगळी तितर विचार करून ते आपण करता म्हणून सांगला ताणें, जेणे करून तांकां पुलिसांक कळपाक की असले जेन्ना केसी येता तेन्ना त्यो लायटली घेवप आसना आनी प्रोसेस जो आसा CRPCच्या अंडर जो कितें फॉलो करचो पडटा तो टायम टू टायम करपाचो आसा, कारण इट इज कनेक्टेड आसता. आयज हें जालें म्हणजे मुखाल्लें तें ह्या पद्दतीन तेणें एक एश्युरन्स आमकां तें दिलें. दुसरें अशें आसलें की तो आमी जो सेंटिमेंट्स आमचो हर्ट जाला तितून ताणें ऑलरेडी सांगलें की काही सेक्शनां हितून आमी लायिल्लीं आसा, तितून आमी आपले कितें म्हणटा ते कोर्टाचे जो कितें प्रोसेस आसा तो सुद्दां करून घेतले. त्या भायर एडिशनल सेक्शनां जी तेंच्यांनी बायलांचेर थंय गाळयो एब्युजीव लँग्वेज यूज केली. सो BNSच्या अंडर नवे जे भारतीय न्याय संहिता तेजे अंडर जे जे कायदे तेंचेर जी सेक्शनां लावंक जाय ह्या कायद्याच्या अंतर्गत ती तेणें लायता म्हणून सांगल्या. आनी स्पेशल जी आमची डिमांड आसली ती म्हणजे तेणें जे थंय स्प्लीट केलां तेजे अजून पर्यंत ते हे आसा तेजे ते कितें म्हणटात तेजी ती फॉरेन्सीक तेणें सायंटिफीक टेस्ट करता म्हटल्यार, आनी जर ती टेस्ट जर तेंची ती मेळ्ळी जाल्यार आमची जी मागणी आसा ती तेणें फुलफील करतली अशें आमकां एश्युरन्स तेणें दिला. आमी मागता की अशे जे विशय आसतले आमी हांगा सगळे येयल्यात ते कितें तरी आमकां खाज आसा म्हणून येवंक ना, पण आमकां दिसता की कोण तरी हे गोष्टी लायटली घेता आनी तांकां हें सगळें गोंयचें वातावरण ताण करून हांगसर लोकां भितर ही शांती भंग करपाची आसता. आनी दिसता की आमी सगळे सदां ओगी रावतले. आमी ओगी रावचे ना. जेन्ना असो विशय येतलो तेन्ना आयज जशें जालां तशें आमी फाल्यां गोंयचे पेडणे आसूं किंवा काणकोण आसूं, वास्को आसूं किंवा मोले आसूं, आमी काना कोपऱ्यान सगळे लोक आयज अशें परिस्थिती आशिल्ली तो साहेब टायमार पावलो म्हणून बरें जालें ना, सांजचें म्हटल्यार हांगा जागो आसपानाशिल्लो अश्यो ह्यो मेसेज आमी सर्क्युलेट केल्ल्यो. त्यो ऑलरेडी आतां आमी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक सांगलां की आमकां बरें एश्युरन्स जाय तें मेळ्ळें आसा. सो आतां पर्यंत आमी जी आतां चल्लेली ती एक्शन आमी हांगा स्थगीत करता आनी फुडलें जे कोऑर्डिनेशन आहा ते SP साहेबान जो रोल प्ले केला, DYSP जे आशिल्ले काही ज्यो क्वेरी तेंचे भितर हे पुलिसांनीच ज्यो घातलेल्यो म्हणजे आमकां सांगतना ते रोल प्ले करूंक दिना, पण आमच्या लोकां भितर एक व्हडल्या ऑफिसराची जी एक DYSP रँकाची जी आमचे भितर एक दिशाभूल जाल्ली ती सुद्दां आतां तेणें आमचे मदीं क्लियर केल्या. आनी आमी तांकांय सांगलां की तुमचे जर डावन स्टाफ आसा तेंचेर तुमी नजर दवरूंक जाय, आमी न्ही. ते कितें स्टेटमेंट करता ते लास्टाक लोक घेतात. तेणी जर म्हटलें तुमचें नांव घेतलें लोक म्हणजे लास्टाक ते घेवन वयतले. सो तुमी तुमच्या स्टाफांची जबाबदारी घ्या. एक वेळ ते तेंचे कडेन इन्वॉल्व आसा, तेंचे कडेन हफ्ते घेता आनी कितें करता ते तुमी पळया, आमी पळोवप न्ही. सो हेंय आमी तांकां सांगलां, कारण पुलीस म्हटलें की लोकांक एक विश्वास आसता की आपल्याक न्याय मेळटलो आनी तो जेन्ना न्याय डिले जाता तेन्ना लोक तापतात. इतलेंच आमची आयज मागणी घेवन आमी येयल्ले आनी ती फुलफील जाल्ली आसा. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम.